सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना म्हाका वेलसांवचे सरपंच आनी म्हाका कळयलें की जे आमचे वेलसांवचे भाव जे एफेक्टेड जे लोक आसा तांकां ते बाबडे उलोवपाक सोदता डिस्कस करपाक सोदता तेन्ना हांवें तेंगे दाखोवपाक हांवें तेका रिप्लाय केली तेचो आमी बसोन जाता ते भशेन आमी शॉर्ट आवट करया. आनीक आयज हांगासर सगळीं जीं इफेक्टेड आमची जीं भावां भयणां आसा वेलसांवचीं जी रेल्वे इफेक्ट जाता तीं हांगासर आयलीं आनी आमचे मदें हांगासर डिस्कशन जालें. आनीक डिस्कशन जाता तेन्ना अशें एक मुद्दो येयलो की आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन पब्लीक हियरींग कित्याक घेवची न्हू. तेन्ना सगळ्यांनी एक मान्य केलें हो खरेंच हें आमचे भितर जावं कित्याक डेप्युटी कलेक्टर एक स्टोरी सांगता आमचे जे इफेक्टेड लोक आसा ते एक स्टोरी सांगता हाचे भितर एक कितें जर सोल्युशन येवपाक जाय हो हें कित्याक लागून अशें जाता तें म्हाका दिसता आमी जें पब्लीक हियरींग जालें जाल्यारूच हें प्रोब्लम सॉल्व जावपाक शकता. आनी ताकाच लागून आमी हांव डेप्युटी कलेक्टराक रिक्वेस्ट करतलो वा जाता तितले बेगीन एक पब्लीक हियरींग दवरचें आनी हांव ताका रिक्वेस्टान लोकांकूय सांगूंक म्हाका बरें पडटलें. डेप्युटी कलेक्टर लोकांचे ओपोज आसा तेचेर तुमी कितें तरी हें करतले पळय ताचेर आमी डिस्कस करतले न्हू ते टायमार. ओके आमचें डिस्कशन आयज जालां लायक आमकां ऑनरेबल एम एल एन आपयल्ले म्हणजे आमगे हिंगा रेल्वे काम चलता तें आमकां डिस्कस करपाक कसलें काम तें आमकां कळपाक जाय तेणें सांगलां. आमचें कित्याक कलेक्टर गेले सांगता तुमकां कितें डॉक्युमेंट आसा तें हाडाय म्हणटा पूण काम कोत चलता तेंगेलें पूण तो म्हणटा आमगे डॉक्युमेंट हाडाय एक प्लॉटांत तर एक आमी घर बांदताय जाल्यार कोणें कंप्लेन केलें जाल्यार ते ओनराले डॉक्युमेंट हाडून लायताय आनी तेच भाशेन आतां तेणें तें काम चालू आसा तें कसलें काम तें डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपाक जाय आसलें पूण तें कांय केलें ना. आतां आमकां एम एल एन असोसिएशन दिलां आमच्यांनी कलेक्टर आनी रेल्वे मदें डिस्कशन करून तेणें सगळे डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करून तेजे डिस्कस करया म्हूण मागीर तो मुखार वचपाक आपूण वावुरतो म्हूण सांगलो. तुमच्या एम एल ए कडेन कितें मागणी आसा? आमच्या एम एल ए को मागणी आसा म्हणजे आमकां डबल ट्रॅकींग नाका कित्याक आमगे आख्खे गांवांत डस्ट जाता आमकां थिंगा क्रॉसिंगाक कितले त्रास जाताय एक जायते थिंग दिसाक उणें बार बार चोवीस सुमार ट्रेन वयता आतांच आनी एक धा पंदरा मिनटांनी गेट पडटा आनी डबल ट्रॅकींग जालें जाल्यार इन फ्युचर लोकांक थंय अलवाल आसाय लोकांक तो खोडशे डस्ट खावचे पडटलो कित्याक ते हाय स्पिडीन वयतल्यो आनीक जायते भाशेन सगळ्यांक त्रास आसाय थंय सगळे थंय रावतलो जियेतलो लोकांक लोकांक घर वचपाक आसाय सगळे भाशेन लोकांक त्रास जावपा. सो बेजिकली तुमकां डबल ट्रॅकींग म्हणटा थंय प्रोजेक्ट नाका? डबल ट्रॅकींग आमकां नाका. ओके थँक्यू. एम एल ए आय थँक आय एम एल ए हू हॅज कॉल्ड ऑल द पीपल ओवर हियर आय एम व्हेरी ग्रेटफूल फॉर हिम. Our main issue was regarding the double tracking and it was mentioned in the letter sent to me that the people who have the property is encroached, those people only could attend the meeting, so those people are only come. There are more people who have the right of way, whose houses are nearby and having problem, and there are some people who have power of attorney and they couldn't attend this meeting because I got the letter yesterday and today we had to come. The solution given by our MLA is that we will meet the deputy collector and we'll discuss with him what is the, how we can solve this problem. Railways will also attend, madam, that meeting with the deputy collector. The railways also will attend? I don't think the railways will attend, but I would want the railway authorities to attend this meeting. Because with the people, with the deputy collector, with our MLA and with our local people, I think we'll come to some solution. Thank you.
पोले सुवेर हाँ हंगा मिटींगे हाजीर जाला डबल ट्रैफिक इश्यू आमकां एकदम त्रास जाता आमकां भायर सरोंक सुवात ना सगले सायडीनी बंद आहाय आमी ड्रेनेज सारकी ना पोल्युशन प्लस आवाज जाता आमच्यान सोसूं जायना गुड्स ट्रेन वयता आसतना जे फात हे पोर्ट जे पोटाय तेंगे प्रॉपर्टी न्हू आमगे प्रॉपर्टी पोटाय सारके व्हडले व्हडले गोरचे आनी आमच्यान आमकां डबल ट्रॅकिंग आनी पोल नाका आतां आमकां आश्वासन दिलां आमच्या एम एल एन की आपूण इन्स्पेक्शन करून हें आमचें सुटावें करून सोदिता हांव देवा कडेन मागता हें आमगे सुटावे जावन आमकां सुशेग मेळ्ळें मॅडम एज अ रेजिडंट ऑफ वेलसांव तुजी गोवर्मेंटा कडेन कितें मागणी आहा म्हाका गोवर्मेंटाक मागणी एकूच आहा नो डबल ट्रॅकिंग नो पोल आनी नो पोल्युशन टू आवर विलेज थँक्यू मॅडम